म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. मन की बात कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार. ह्या दिसांनी चॅम्पियन्स ट्रॉफी चालू आसा आनी सगळी कडेन क्रिकेटचें वातावरण आसा. क्रिकेटांत शेकड्याचो रोमांच कितें आमकां सगळ्यांक बरे भशेन खबर आसा. पूण आयज हांव तुमचे लागीं क्रिकेट न्हय, पूण भारतांत अंतरिक्षांत केल्ल्या भव्य शेकड्यां विशीं उलोवपाचो आसा. फाटल्या म्हयन्यांत देश इस्रोच्या 100व्या रॉकेट प्रक्षेपणाचो साक्षीदार जाला. हो फकत एक आंकडो न्हय, तर अंतरिक्ष विज्ञानांतल्या नव्या उंचायेक स्पर्श करपाचो आमचो संकल्पय दाखयता. आमचो अंतरिक्ष प्रवास खूब सामान्य रितीन सुरू जालो. हातूंत पावला पावलार आव्हानां आशिल्लीं, पूण आमचे शास्त्रज्ञ जिखत मुखार वचत रावले. काळा प्रमाण ह्या उड्डाणांच्या आमच्या यशाची वळेरी खूब व्हड जाली. प्रक्षेपण वाहन बांदप, चंद्रयानाचें यश, मंगळयान, आदित्य L1 वा एकाच वेळार 104 उपगिरे अंतरिक्षांत धाडपाची अभूतपूर्व मिशन आसूं, इस्रोच्या यशाची शीम व्हड जायत आसा. फाटल्या 10 वर्सांत सुमार 460 उपग्रह प्रक्षेपीत केल्यात आनी तातूंत हेर देशांतल्या जायत्या उपग्रहांचोय आस्पाव जाता. हालींच्या वर्सांतली एक व्हडली गजाल म्हळ्यार आमच्या अंतरिक्ष शास्त्रज्ञांच्या पंगडांत बायलां शक्तीचो वांटो सतत वाडत आसा. आयज स्पेस सॅक्टर आमच्या तरणाट्यां खातीर खूब आवडीचो जाला हें पळोवन म्हाका खूब खोस जाता. कांय वर्सां आदीं मेरेन ह्या वाठारांत स्टार्टअप आनी खाजगी क्षेत्राचो आंकडो शेकड्यांनी आसतलो अशें कोणाक दिसतालें? जिणेंत कांय रोमांचक आनी रोचक करपाक सोदपी तरणाट्यां खातीर स्पेस सॅक्टर हो एक बरो पर्याय जावन आसा. इश्टानो, येवपी कांय दिसांनी आमी राष्ट्रीय विज्ञान दीस मनयतले. आमच्या भुरग्यांक विज्ञानांत रुची आनी आवड आसप खूब म्हत्वाचें. हे विशीं म्हाका एक कल्पना आसा, जाका तुमी वन डे एज अ सायंटिस्ट अशें म्हणूं येता. म्हळ्यार तुमी तुमचो एक दीस शास्त्रज्ञ म्हणून जियों येता. तुमच्या सोयी प्रमाण, तुमच्या इत्से प्रमाण तुमी खंयचोय दीस निवडूंक शकतात. त्या दिसा तुमी संशोधन प्रयोगशाळा, प्लॅनेटरियम वा अंतरिक्ष केंद्र अशा सुवातींनी भेट दिवची. हाका लागून विज्ञाना विशीं तुमची जिज्ञासा वाडटली. अंतरिक्ष आनी विज्ञान सारकिलो आनीक एक प्रदेश आसा जातूंत भारत आपली वळख नेटान घटमूट करपाक लागला. हो वाठार AI म्हळ्यार कृत्रीम बुद्धिमत्ता. हालींच हांव AIच्या व्हडल्या परिशदेक हाजीर रावपाक पॅरिसाक गेल्लो. थंय ह्या क्षेत्रांतल्या भारताच्या प्रगतीची संवसारान तोखणाय केली. आमच्या देशांतले लोक आयज AI कशे वापरतात हाची देख आमकां मेळटा. आतां जशें तेलंगणांतल्या आदिलाबादच्या सरकारी शाळेचे शिक्षक थोडासाम कैलासजी आसात. डिजिटल गितां आनी संगिता विशीं तांची आवड आमच्या जायत्या आदिवासी भाशांक वाटावपाच्या वावरांत खूब म्हत्वाचें काम करपाक लागल्या. AI टुल्साच्या आदारान तांणी कोलामी भाशेंत अद्भुत गायन केलां. कोलाम सोडल्यार हेर जायत्या भाशांनी AI सोशल मिडियाचेर तांचे ट्रॅक आमच्या आदिवासी भावा भयण्यांक खूब आवडटात. अंतरिक्ष क्षेत्र आसूं वा AI आसूं, आमच्या तरणाट्यांचो वाडत वचपी सहभाग नवी क्रांती निर्माण करपाक लागला. नव्या नव्या तंत्रगिन्यानाक आपणावपाक आनी आत्मसात करपाक भारतांतले लोक कोणाच फाटल्यान नात. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, फुडल्या म्हयन्यांत 8 मार्च हो आंतरराष्ट्रीय बायलां दीस. आमच्या बायलां शक्तीक नमस्कार करपाची ही एक खाशेली संद. देवी महात्म्यांत आसा अशें म्हणटात, विद्याः समस्ताः तव देवी भेदाः स्त्रियः समस्ताः सकला जगत्सु. म्हळ्यार सगळ्यो विद्या ह्यो देवीच्या वेगवेगळ्या रुपांची अभिव्यक्ती आसून संवसारांतल्या सगळ्या बायल शक्तींत लेगीत ताची एक प्रतिकृती आसा. आमच्या संस्कृतायेंत चलयांचो मान सगळ्यांत चड आसा. आमच्या स्वातंत्र्य संघर्शांत आनी संविधान निर्माण करपांत देशाच्या मातृशक्तीन व्हड भुमिका साकारल्या.
आमचो राष्ट्रीय ध्वज घटना सभेंत सादर करतना हंसा मेहताजी हांणी जे सांगिल्लें ते हांव तांच्याच आवाजांत तुमकां आयकूंक दितां. It is in the fitness of things that this first flag that will fly over this august house should be a gift from the women of India. We have donned the saffron color. We have fought, suffered and sacrificed in the cause of our country's freedom. We have today attained our goal. In presenting this symbol of our freedom, we once more offer our services to the nation. We pledge ourselves to work for a great India, for building up a nation that will be a nation among nations. We pledge ourselves for working for a greater cause to maintain the freedom that we have achieved. इश्टानो, हंसा मेहताजी हांणी आमच्या राष्ट्रीय ध्वजाच्या निर्मितींतल्यान देशांतल्या सगळ्या देशांतल्या बायलांचें योगदान उक्तें केल्लें. ही भावना आमच्या तिरंग्याच्या केशरी रंगांतूय व्यक्त जाता अशें तांचें मत आशिल्लें. आमची मातृशक्ती, बायल शक्ती भारत बळिश्ट आनी समृद्ध करपाक आपलें मोलादीक योगदान दितली असो विश्वास तांणी उक्तायल्लो. आयज तांची उतरां खरीं थारतात. खंयच्याय वाठारांत पळयल्यार बायलांचें योगदान कितलें व्यापक आसा तें तुमकां दिसतलेंच. इश्टानो, हे खेपे बायलां दीस हांव असो निर्णय घेवपाचो आसा जो आमच्या बायलां शक्तीक समर्पीत आसतलो. ह्या खाशेल्या निमतान हांव म्हजी सोशल मिडिया खातीं जशें की एक्स, इंस्टाग्राम ही देशाच्या कांय प्रेरणादायी बायलांक एक दीस दिवपाचो आसा. अश्यो महिला जांणी वेगवेगळ्या मळार कामगिरी साध्य केल्या, नवनिर्माण केलां, वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगळी अस्मिताय निर्माण केल्या. 8 मार्चाक ती आपलें काम आनी अणभव देशांतल्या लोकांकडेन वांटून घेतली. प्लॅटफॉर्म जरी म्हजो आसलो, पूण थंय तांच्या अणभवांची, तांच्या आव्हानांची आनी तांच्या कृतीची चर्चा जातली. तुमकां जर ह्यो संदी मेळच्यो अशें दिसता जाल्यार नमो ॲपाचेर तयार केल्ल्या खाशेल्या मंचा वरवीं ह्या प्रयोगाचो एक भाग आनी म्हज्या एक्स आनी इंस्टाग्राम खात्यां वरवीं पुराय संवसारा मेरेन तुमची गजाल पावयात. येयात हे खेपे महिला दिसा आमी एकठांय येवया आनी अदम्य नारी शक्ती मनोवया, तिचो सन्मान करुया, तिका वंदन करुया. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, तुमच्यांतल्या जायत्या जाणांनी उत्तराखंडांतल्या राष्ट्रीय खेळांचो रोमांच घेतला आसतलो. देशभरांतल्या 11,000 परस चड खेळगड्यांनी तातूंत उत्तम कामगिरी केली. ह्या आयोजनान देवभूमीच्या नव्या स्वरुपाची वळख करून दिली. उत्तराखंड आतां देशांत मजबूत खेळा शक्त म्हणून उदेता. उत्तराखंडाच्या खेळगड्यांनी उत्तम सादरीकरण केलें. हे खेपे उत्तराखंड 7व्या क्रमांकाचेर आशिल्लो. ही खेळांची शक्त आसा जी व्यक्ती आनी समाजा वांगडा पुराय राज्याचो कायाकल्प करता. फुडल्या पिळग्यांक जंय एका वटेन हाचे वयल्यान प्रेरणा मेळटा, थंयच उत्कृश्टतेचे संस्कृतायेकूय बळ मेळटा. इश्टानो, आयज देशभर ह्या खेळांच्या कांय याद उरपी सादरीकरणा विशीं खूब चर्चा आसा. ह्या खेळांत सगळ्यांत चड भांगरा पदक जिखपी सेवा पंगडांक म्हजे कडल्यान खूब खूब परबीं. राष्ट्रीय खेळांत वांटो घेवपी दर एका खेळगड्याची हांव तोखणाय करतां. आमचे जायते खेळगडे खेलो इंडिया मोहिमेक लागून तयार जाल्ले आसात. हिमाचल प्रदेशांतले सावन बरवाल, महाराष्ट्रांतल्यान किरण म्हात्रे, तेजस शिरसे वा आंध्र प्रदेशांतल्यान ज्योती याराजी सगळ्यांनी देशाक नवी उमेद दिल्या. उत्तर प्रदेशाचे जॅव्हलिन थ्रोवर सचिन यादव आनी हरियाणाची हाय जंपर पूजा आनी कर्नाटकची स्विमर धीनिधी देसिंधू हांणी देशांतल्या लोकांचें काळीज जिखलें. तांणी 3 नवे राष्ट्रीय विक्रम तयार करून सगळ्यांक अजापीत केलें.
किशोरवयीन चॅम्पियन तांचे आंकडे ह्या वेळार राष्ट्रीय खेळांत अजापीत करपी आसात. 15 वर्स पिरायेचो शूटर गॅविन अँटनी, युपीची हॅमरफेक खेळगडी 16 वर्सां पिरायेची अनुष्का यादव, 19 वर्सांचो पोल वॉल्टर मध्य प्रदेशाचो देवकुमार मीना हांणी सिद्ध केला की भारताचो खेळा फुडार खूब प्रतिभावान पिळगेच्या हातांत आसा. उत्तराखंडांत जाल्ल्या राष्ट्रीय खेळांनी सिद्ध केलां की केन्नाच हार मानिनात ते विजेतो जातातच. आराम करपी कोणूच चॅम्पियन जायना. हांव खोशी आसा की आमचो भारत आमच्या तरणाट्या खेळगड्यांचो निर्धार आनी तांची शिस्त घेवन जागतीक खेळा मळार शक्ती केंद्र जावपाचे दिकेन नेटान मुखार सरता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, देहरादूनांत राष्ट्रीय खेळ उक्तावणा वेळार हांवें एक खूब म्हत्वाचो विशय मांडला, जाणें देशांत नवी चर्चा सुरू केल्या. हो विशय ओबेसिटी म्हळ्यार स्थूलताय. एक फीट आनी भलायकेन भरिल्लें राष्ट्र जावपाक आमी स्थूलतायेच्या समस्येक तोंड दिवचें पडटलें. एका अभ्यासा प्रमाण 8तलो 1 आयच्या स्थूलतायेच्या प्रस्नाक लागून त्रस्त आसा. फाटल्या वर्सांनी स्थूलतायेची प्रकरणां दुपेटीन वाडल्यात. पूण ताचे परस चड चिंता म्हळ्यार भुरग्यांच्या स्थूलतायेचो प्रश्न 4 पटींनी वाडला. WHOची म्हायती सांगता की 2022 वर्सा संवसारांत सुमार 250 कोटी लोक स्थूल आशिल्ले, म्हळ्यार गरजे परस चड वजन आशिल्ले. ही आंकडेवारी खूब गंभीर आसा आनी आमकां सगळ्यांक विचार करपाक लायता. अशें कित्याक घडटा? चड वजन वा स्थूलताय हाका लागून जायते प्रश्न, रोग निर्माण जातात. आमी एकठांय येवन ह्या आव्हानाक ल्हान यत्नांनी हाताळूंक शकतात. जशें हांवें सुचयल्लो एक मार्ग, जेवण तेलांत 10% उणाव करप. दर म्हयन्याक 10% उणें तेल वापरतले अशें तुमी थारायात. खावपाक तेल विकतें घेतात तेन्ना खरेदी करतनाच 10% उणें विकतें घेवपाचें अशें थारायात. स्थूलताय उणी करपाचे नदरेन हें एक म्हत्वाचें पावल आसतलें. आयज ह्या विशयाचेर मन की बात कार्यावळींत खाशेलो संदेश आयकूंक दिता. सुरवात ऑलिंपिक पदक विजेत्या नीरज चोपडाजी हांचे सावन करुया, जाणी स्वता यशस्वीपणान स्थूलतायेचेर नियंत्रण मेळोवन दाखयलां. सभी को नमस्ते, मैं नीरज चोपड़ा आज आप सभी को बताना चाहता हूं कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात में इस बार ओबेसिटी के बारे में चर्चा की है, जो हमारे देश के लिए बहुत ही अहम मुद्दा है. और मैं कहीं ना कहीं इस बात को खुद से भी रिलेट करता हूं, क्योंकि जब मैंने ग्राउंड पे जाना स्टार्ट किया था तो उस टाइम मेरा भी काफ़ी मोटापा था. और मैंने जब ट्रेनिंग स्टार्ट की, अच्छा खाना स्टार्ट किया, तो काफ़ी हेल्थ में मेरे सुधार आया. और उसके बाद जब मैं एक प्रोफेशनल एथलीट बन गया तो उसमें भी मेरी काफ़ी हेल्प मिली. और साथ में बताना चाहूँगा कि जो पेरेंट्स हैं वो खुद भी आउटडोर स्पोर्ट कोई ना कोई खेल लें, अपने बच्चों को भी लेके जाएं और एक अच्छा हेल्दी लाइफस्टाइल बनाएं, अच्छा खाएं और अपने शरीर को 1 घंटा या जितना भी टाइम आप दे सकते हैं दिन में वो दें एक्सरसाइज के लिए. और मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगा, अभी हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री जी ने बोला था कि जो खाने में यूज होने वाला ऑयल है उसको 10% तक कम करें, क्योंकि कई बार हम काफ़ी तली हुई चीज़ें, ऐसी चीज़ें खा लेते हैं जिससे ओबेसिटी पे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है. तो मैं सभी को कहना चाहूँगा कि इन चीज़ों से बचें और अपनी हेल्थ का ध्यान रखें. बस यही आपसे मैं गुजारिश करता हूँ और साथ उठ के हम अपने देश को ऊपर उठाएंगे. धन्यवाद. नीरजजी, तुमका खूप खूप आभार. नामनेच्यो खेळगडी निखत जरीनजी हांणी ह्या विशयाचेर आपलें मत मांडलां. हाय, मेरा नाम निखत जरीन है और मैं 2 टाइम्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियन हूँ. जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात में ओबेसिटी को लेकर जिक्र किया है, एंड आई थिंक इट्स अ नेशनल कंसर्न. हमें अपनी हेल्थ को लेकर सीरियस होना चाहिए, बिकॉज मोटापा जितनी जल्दी से फैल रहा है हमारे इंडिया में, उसको हमें रोकना चाहिए और कोशिश यही करनी चाहिए कि हम जितना हो सके हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करें. मैं खुद एक एथलीट होके कोशिश करती हूँ कि मैं हेल्दी डाइट फॉलो करूँ, बिकॉज अगर मैंने गलती से भी अनहेल्दी डाइट ले लिया या मैंने ऑयली चीजें खा ली
तो जिसकी वजह से मेरे परफॉर्मेंस पे इम्पैक्ट पड़ता है और मैं रिंग में जल्दी थक जाती हूँ। एंड मैं कोशिश यही करती हूँ कि मैं जितना हो सके एडिबल ऑयल जैसी चीजों को मैं कम इस्तेमाल करूँ और उसकी जगह हेल्दी डाइट फॉलो करूँ और डेली फिजिकल एक्टिविटी करूँ, जिसकी वजह से मैं हमेशा फिट रहती हूँ। एंड आई थिंक हम जैसे कॉमन लोग जो है तो डेली जॉब पे जाते हैं, काम पर जाते हैं, एंड आई थिंक हर किसी को हेल्थ को लेकर सीरियस होना चाहिए और कुछ ना कुछ डेली फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए, जिसकी वजह से हमें बीमारियों जैसे हार्ट अटैक है और कैंसर जैसे बीमारियों से हम दूर रहे और अपने आप को फिट रखें, क्योंकि हम फिट तो इंडिया फिट। निखतजी हांणी खरेंच कांय बरे मुद्दे सांगल्यात. आता ऐकुया डॉक्टर देवी शेट्टीजी हांकां कितें सांगचें आसा तें. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ते खूब मानाचे दोतोर आसात आनी ह्या विशयाचेर ते सतत काम करत असतात. I would like to thank our Honorable Prime Minister for creating an awareness about obesity in his most popular Man Ki Baat program. Obesity today is not a cosmetic problem. It is a very serious medical problem. Majority of the youngsters in India today are obese. The main cause of obesity today is poor quality of food intake, especially excess intake of carbohydrates, that is rice, chapati and sugar, and of course large consumption of oil. Obesity leads to major medical problems like heart disease, high blood pressure, fatty liver and many other complications. So my advice to all the youngsters, start exercising, control your diet and be very, very active and watch your weight. Once again, I would like to wish all of you very, very happy, healthy future. Good luck and God bless. इश्टानो, खावपाच्या तेलाचो उण्यांत उणो वापर आनी स्थूलताय उणी करप ही फकत वैयक्तीक निवड न्हय, तर कुटुंबा कडेन आशिल्ली आमची जापसालदारकीय आसा. अन्न पदार्थांत तेल चड वापरल्यार काळजाचें दुयेंस, गोडेंमूत आनी हायपरटेन्शन अशे जायते रोग जावंक शकतात. आमच्या जेवणांत ल्हान ल्हान बदल करून आमी आमच्या फुडाराक बळिश्ट, फिट आनी रोगमुक्त करपाक शकतात. देखून आमी हे दिकेन यत्न वाडोवचे पडटात. कळाव करिनासतना आमकां तें आमच्या जिवितांत हाडचें पडटलें. आमी सगळे एकठांय खेळीमेळीन हाका खूब प्रभावी करपाक शकतात. देखीक आयज हांव मन की बात ह्या कार्यावळी उपरांत 10 लोकांक उलो मारतलो की तांणी तांच्या जेवणांत 10% तेल उणें करचें आनी त्याच बराबर तांणी आनीक नव्या 10 जाणांक असोच उलो मारपाची विनंती करता. म्हाका विश्वास आसा की हाका लागून स्थूलताये आड झुजपाक खूब आदार जातलो. इशानो आशियाई शिंव, हांगुल, पिग्मी हॉग्स आनी लायन टेल्ड मॅकॅक हांचे भितर कितें समान आसा तें तुमकां खबर आसा? हें सगळें संवसारांत हेर खंयच मेळनात, फकत आमच्या देशांत पळोवपाक मेळटात. खरेंच आमचे कडेन वनस्पत आनी जनावरांची एक सामकी अद्वितीय इकोसिस्टम आसा आनी हे रानवटी जीव आमच्या इतिहासांत आनी संस्कृतायेचो वांटो आसात. जायते प्राणी आमच्या देवतांचे वाहन म्हणून आमी पळयतात. मध्य भारतांतल्या जायत्यो जनजाती बाघेश्वराची पुजा करतात. महाराष्ट्रांत वाघोबाची पुजा करपाची परंपरा आसा. लॉर्ड अयप्पाचोय वाघा कडेन खूब खोल संबंद आसा. सुंदरवनांत बोन बिबीची पुजा करतात, जाचें वाहन वाघ आसा. आमच्या हांगा कर्नाटकांत हुली वेशा, तमिळनाडूंत पुली आनी केरळांतले पुलिकली अशे जायते सांस्कृतीक नाच आसात जे सैम आनी जंगली जिवना कडेन जोडिल्ले आसात. हांव म्हज्या आदिवासी भाव भयणींचे उपकार मानतलों, कित्याक तर ते रानवटी जनावरांच्या संरक्षणा संबंदीत आशिल्ल्या वावरांत व्हड प्रमाणांत वांटो घेतात. कर्नाटकाच्या BRT वाघ राखीव वाठारांत वाघांची लोकसंख्या सेगीत वाडटा. ताचें खूबशें श्रेय सोलिगा आदिवासींक वता, जे वाघाची पुजा करतात. हाका लागून ह्या वाठारांत मनीस जनावर संघर्श नगण्य आसा. गुजरातांतय लोकांनी गीर वाठारांत आशियाई शिंवाची सुरक्षितताय आनी संरक्षण हातूंत महत्वाचें योगदान दिलां.
सैमाकडेन सह अस्तित्व कितें आसता तें तांणी संवसाराक दाखयलां. इश्टानो, ह्या यत्नांक लागून फाटल्या कांय वर्सांनी वाग, बिबटो, आशियाई शिंव, रायनो आनी काळवीट हांची लोकसंख्या नेटान वाडल्या आनी भारतांत रानवटी जनावरांची विविधताय कितली सोबीत आसा हेंवूय लक्षांत घेवपासारकें आसा. आशियाई शिंव देशाच्या अस्तंत भागांत मेळटात, जाल्यार वाग वाठार उदेंत, मध्य आनी दक्षिण भारतांत आसा. रायनो ईशान्येक मेळटा. भारताचो दर एक भाग फकत सैमाक संवेदनशील न्हय तर रानटी जिणेच्या संरक्षणाकय प्रतिबद्ध आसा. अंदमान आनी निकोबार जुंव्याकडेन जायत्या पिळग्यांचो संबंद आशिल्ल्या अनुराधा रावजी विशीं म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या. अनुराधाजी हांणी ल्हान पिरायेचेर जनावरांच्या कल्याणाक स्वताक समर्पीत केल्लें. 3 दशकां तांणी हरण आनी मोराची राखण करप हें आपलें मिशन थारायलें. हांगा लोक तांकां डियर वुमन ह्या नांवान वळखतात. फुडल्या म्हयन्या आदीं आमी संवसारीक वन्यजीव दीस मनयतले. वन्यजीव संरक्षणाक संबंदीत आशिल्ल्या लोकांचे बळगे तुमी वाडोवचे असो म्हजो उलो आसा. ह्या मळार जाय ते स्टार्टअप उदेल्यात ही म्हजे खातीर व्हड समाधानाची गजाल. इश्टानो, हो बोर्ड परिक्षांचो हंगाम. म्हज्या तरणाट्या इश्टांक म्हळ्यार एग्जाम वॉरियर्सांक तांच्या परिक्षे खातीर खूब परबीं भेटयता. कसलोच ताण घेनासतना पुराय सकारात्मक तरेन तुमी परिक्षा दिवची. दर वर्सा परिक्षा पे चर्चा करतना आमी परिक्षा संबंदीत वेगवेगळ्या विशयांचेर आमच्या एग्जाम वॉरियर्सांकडेन उलयतात. आतां हो कार्यक्रम एक संस्थात्मक रूप घेता. संस्थात्मकीकरण घडत आसा म्हणून म्हाका खोस जाता. तातूंत नवे तज्ञय जोडपाक लागल्यात. अंदू आमी नव्या स्वरुपांत परिक्षा पे चर्चा करपाचो यत्न केलो. तज्ञां वांगडा 8 वेगवेगळ्या एपिसोडांचोय आस्पाव जालो. तशेंच एकंदर परिक्षा ते भलायकी जतनाय आनी मानसीक भलायकी ह्या विशयांचेर विशय आस्पावले. त्याच वेळार आदल्या टॉपर्सांनीय आपले विचार आनी अणभव सगळ्यांक सांगले. जायते तरणाटे, तांचे आवय बापूय आनी शिक्षकांनी म्हाका हे विशीं पत्रां बरयल्यात. तांणी सांगलां की तांकां हो फॉर्मॅट खूब आवडला, कारण तातूंत दर एका विशयाचेर सविस्तर चर्चा केल्ली. इंस्टाग्रामाचेरूय आमच्या तरणाट्यांनी हे एपिसोड व्हडा प्रमाणांत पळयल्यात. दिल्लीच्या सोबीत नर्सरींत हो कार्यक्रम आयोजीत करप तुमच्यांतल्या जायत्या जाणांक आवडले. परिक्षा पे चर्चा एपिसोड पळोवंक मेळूंक नाशिल्ल्या तरणाट्यांनी ते निश्चित तांकां पळोवपाक जाय. हे सगळे एपिसोड नमो ॲपाचेर आसात. परत एक फावट म्हज्या एग्जाम वॉरियर्सांक हो म्हजो संदेश. बी हॅपी अँड स्ट्रेस फ्री. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, हे खेपेच्या मन की बात कार्यावळींत इतलेंच. फुडल्या म्हयन्यांत परतून नव्या विशयांक घेवन आमी एकठांय मन की बात करतले. तुमी म्हाका तुमची पत्रां, तुमचे संदेश धाडत रावात. निरोगी रावात, आनंदी रावात. खूब खूब धन्यवाद. नमस्कार.